Hello and welcome to Goa News Now. Friends, yesterday आमचे special episode on Goa Shipyard Limited and the job opportunities for locals आम्ही एक चर्चा केली. आमदाराचे, MP आणि अदर लिडर्साचे आम्ही विचार तुमचे फुड्यान मांडलेले. आमकां अशें दिसता की एक विचार आमकां आनी मांडपाची गरज आसा. तो आसा नंददीप बाब राऊत, एक्स कावन्सिलर, सद्या तेंची घरकाण हेच वाड्याचे कावन्सिलर आसा. तेंचे मनान जेन्ना शिपयार्डा बाबतीन येता तेन्ना तांकां कितें दिसता, तेंचे मनान कितें आसा, कित्याक हेजे पयलीं जेन्ना आमी खुबशे स्टोरी शिपयार्डा बद्दल केलेलो आसा, जॉबा बद्दल केलेलो आसा, ही वॉज द वन हू वॉज व्हेरी वोकल. म्हाका उगडास जाता नंददीप बाब अलॉंग वीथ दीपक नाईक वॉज वीथ फूल फायल आनी भायर रावल्ले गेटी भायर कितें ना कितें तेंच्या मनान आसलेलें ते दीस करपाचें. पण कांय कारणां खातीर म्हाका दिसता ते टायमार डिस्कशन जावन तो इशू तसोच उरलो आसतलो. सो आयज आसा परत आमच्या वांगडा नंददीप राऊत बाब. नंददीप बाब, थँक्यू व्हेरी मच आमचं इन्विटेशन एक्सेप्ट करपाक. पयलो प्रश्न आसा, तुका इन्विटेशन आसलें काल? म्हाका नासलें इन्विटेशन. नासलेलें पर्सनली नासलें? ना नासलेलें. मॅडमीक आसलेलें? म्हाका खबर ना एक्चुली. हांव नासलेलो, आउट ऑफ स्टेशन आसलेलो. हांव एक्चुली कालूच सकाळीं पावला हांगासर, हांव नासलेलो आनी म्हाकाय खबर ना इन्विटेशन आसलें काय ना तें ताका. म्हाका पूण नासलेलें ना, कित्याक हांवें जें नोट केलें अँड फॉर दी ऑफिसर्स ऑफ गोवा शिपयार्ड लिमिटेड हांवें तेंचे नजरेन हाडलेलें. बट बिईंग द फर्स्ट सिटीजन गिरीश बाब बोरकर, ताका सुद्दां इन्विटेशन आसतलें पण ताका सुद्दां वेलकम ना, ताका मोमेंटम ना, मोमेंटस दिवं ना. ताका फक्त एक नॉर्मल मनीस येता तसो. कायद्यान एक्चुली शिपयार्डान मातसो तरी वेटेज दिवपाक जाय, एटलिस्ट चेअरपर्सनाक. हय, चेअरपर्सन म्हटल्यार एक्चुली फर्स्ट सिटीजन. आमी तिनूय, हांव म्हणटा तिनूय आमदारा परस चेअरपर्सनाक पयलो प्रिफरन्स दिवपाक जाय. आतां इवन आतां आमचो प्रायम मिनिस्टर जावं आनी कोण मोठो मनीस येता तेन्ना चेअरपर्सनाक पयलो प्रायोरिटी आसता वेलकम करपाक. ही इज दी म्हणटा की कितें तो सिटी फादरच न्हू तो. हय. सो ताका पूण हांगा शिपयार्ड कोण सिटी फादर बी कोण लागना, तेच सिटी फादर. ते गब्बर मोठो गब्बर. हय, गब्बर. तेंकां मातल्या म्हटल्यार आतां ते आमी म्हटल्या पळय खावन मातल्या, तशें शिपयार्ड हांगा खावन मातलेले आसा. तांकां कोणाचें पडलेलें ना. शुअर म्हणटा तुमी? तूं आमदार आसूंक, मिनिस्टर आसूंक, CM आसूंक, डिफेन्स मिनिस्टर आसूंक, तांकां पडलेलें ना. ते तेंचे बॉस. ते कोणाचें आयकना, ते कोणाचें आयकपाचें आनी आयकचेंय ना फुडें. बरें, हो टॉपिकान येया. आमचो मेन जो टॉपीक आसा एम्प्लॉयमेंटा बाबतीन, आनी एक मुद्दो तुमचे फुड्यान मुद्दो मांडपाक सोदता. आयज आमचो इंटरव्यू हांगा करपाचो कारणूच हो MPTचो एक्चुली मेन गेट न्ही येता सद्या तेंचे, पण बॅक सायड आसा. पण ही मेन गेट म्हणटा कित्याक ते रोड सायड तेंच्यांनी सांगलेलें की गेट काडटले आनी हो मेन गेट दवरतले. परिस्थिती तुमकां फ्रेंड्स दाखोवपाक सोदता. जस्ट अरावंड मी यू सी दीस इज द मेन गेट. कितलेशे लोक, हंड्रेड्स ऑफ पीपल कम्स ऑन दीस रोड. आनी हे परिस्थिती पळय उदकाची. हे उदक सिन्स यू नो दीस एरिया व्हेरी वेल, हे उदक कसोच उरता? एक्चुली अशें उरना. ही गेट जावन हांगा उदक उरपाक लागला. हांगा ट्रक आसता. हांव तुमकां फोटो दाखयता आमच्या इंटरव्यूचा. इवन हांवें आयज सकाळीं वचून कंप्लेन केला. ही म्हाजी 5th कंप्लेन दिसता म्युन्सिपाल्टीन. कितें प्रॉब्लेम जाता पळय? हांगा पयलें म्हटल्यार हांगासर कंजशन जाता. हांगासर फूल ट्रक पार्किंग जाता. हांव म्हणटा ट्रक करा, तुमी सेक्युरिटी हाडा, तुमचो बरें सिस्टमॅटीक करा. लोकलांक त्रास दिवं नाका न्हू. हांगासर लोक कोण कामाक वचपाचे आतां, कोण स्कुलांक, हांगासर गाडयो हालयनात ते. मदीं हांगा पडलेले ना. CSF म्हणटा रुको म्हणटा, वयल्यान लोकांक तापयता. हय, तेंचो बापायचो रोड कसो? कोणाचे लोकल कोणाक आयकना? कोणाक आयकना. ही म्हाका खबर ना तेंच्या वयर कोण बॉस भरला तो, कोण दुकान उगडून बसला तो खबर ना तेंच्या वयर. पूण ते कोणाक आयकना. शिपयार्ड गोवा कोणाक आयकना. म्हाका दिसता शिपयार्डाचे जर ऑफिसर पळयता, मेसेज फॉर यू दॅट हांव पर्सनली फोन करून सांगता. ते भितर कोण आहा पळय, आयज सुद्दां हांवें हांगासर तुवें तेंचे CC कॅमेरा फुटेज काडल्यार तुमकां कळटलें. हांव हांगा रावन हांव झगडला लोकल्सांक वाट दिया म्हणून. कळ्ळें तुका न्हू? हांगासर आयज सकाळीं 9:30 हांव हांगासर येयल्लो. ते लोक 4-5 जाण लायनीन रावल्ले वचपाक, वाट मेळना वचपाक.
हें कितें कितें चल्लां म्हाका कांय कळना. न्ही लोकल्स हे जे वाठारान रावता हय तांकां कितें त्रास जाता अरे 100% त्रास जाता. प्रूफ करूंक शकता अरे 100% प्रूव करूंक On the शकता. camera. अरे ऑन द कॅमेरा खुबश्यो गजाली आसा जे आतां कोण जे सांगतले हय हांगासर ही पळय आंटी आसा आंटी यो मातशी मातशें ही आंटी हांगात हय रावता हांगा हें घर तेंचें तेंकां कितले त्रास जाले तूं तेंकां पर्सनली विचार. ते पावसान कशे त्रास जाता आनी पावस नासतना कसो आवाज सावंड पोल्युशन जाता कितले त्रास जाता तूं तेका विचार. आंटी तुमचो जो आदलो कावन्सिलर आसा होय. तांकां वळखता तुमी म्हाका तो एकदम बरो आनी म्हजो पूत असो सारको. तुमकां त्रास जाता वय जायते पूत त्रास हे जाता उदका हे खातीर? उदकाचे जाता आनी आमगे घरानूय वता उदक हेजे खातीर हेजे खातीर न्हू हे फोडी भरता वयल्यान उदक येता आनी आख्खें उदक गुत्तकर रातचें मागीर आमी चेड्या सोतायताय रातची उठून हें कोत्ताय तेका. तो येता वय आनी हे शिपयार्डाच्या ट्रॅफिका खातीर तुमकां त्रास जाता वय जाताय बाबा जायती जाताय हिंग देरान पासून दवरताय आमकां भायर देखून गाडी काडूंक मेळना आमची. सो वेल हो जो त्रास थँक्यू व्हेरी मच आंटी हे जे तुवें सांगलां म्हाका दिसता ऑन द कॅमेरा तुवें प्रूफ सुद्दां करून दाखयलेलो आसा दॅट इज वॉट इज आय लायक ऑन दॅट पार्ट की तूं प्रूफ पळय, दाख पयलीं हांव ल्हान आसतना आमचें शॉप आसलेलें आनी हे सगळे हांगासरले रावता लोकल्स रावता पळय प्रत्येक घरांनी गोवा शिपयार्डान कामाक आसतालो प्रत्येक आनी ते म्हटल्यार मंथली व्हरताले आनी जेन्ना पेमेंट येतकूच बिलां पे करताले हे सगळे मोस्ट म्हटल्यार हांव म्हणटा 90% लोक हांगा शिपयार्डान कामाक आसताले आयचे डेटीर म्हाका दिसता 1-2 रिटायर जावपाचे उरल्या आनी न्यू तीन कितें लायला ते बी झगडोन लोकल्स झगडोन हांवें झगडोन न्हू लोकल्स स्वता झगडोन तेंच्यांनी हंगामा करून ते लागलेले आसा कामाक हांगासर इतले त्रास जाता हांगा पायलिंग कामा जाता खातीर झगडपाक आनी कितें झगडोनूच जाता. आतां तुका एक इन्सिडंट सांगता हांव 10 वर्सां पयलीं मनोहर भाई CM आसलेलो आनी आमचो काल्लूस आल्मेदा आमचो MLA आसलेलो लोकल. आतां तेंच्यांनी स्टेटमेंट केलो काल ऑनरेबल आमचो MP तानावडे आनी दोनूय आमदारांनी मुरगांवच्या आनी वास्कोच्या स्टेटमेंट केलो सेयींग की आमी ट्राय करतले. हांव सांगूंक सोदतां की वास्कोकारांक ही ट्राय 12 वर्साच्यान हांव पळयतां हांव करतां न्हू म्हाजे कडेन इतले पावर्स ना हें करपाक पूण हांव पळयतां रक्षा मंत्री जालो मनोहर भाई तरी सुद्दां कांयच करूंक शकूंक ना आमी हांगासर. काल्लूस आल्मेदा 10 वर्सां काडलीं एक कांय ना. जेन्ना दाजी सालकर MLA जालो हांव 15 दिसां भितर हांव तेका घेवन भितर गेलो. कित्याक गेलो आमी लोकांक प्रॉमीस केल्लेलें की आमी घरांनी जॉबां दितले म्हणून आनी हांवें सांगलेलें ताजी तुका गरज ना गोवा गव्हर्मेंटाची हांगासर तूं एम्प्लॉयमेंट कर आख्खे वास्कोन आमी एम्प्लॉयमेंट दिवपाक शकता इतली एम्प्लॉयमेंट येता हांगासर. पूण हांगासर तशें जायना. हांगासर लोक सांगता म्हाका हांगासर हेजे चलता हेजे पयशे दिल्यार काम मेळटा आनी मोस्ट भायले येतात गोंयकार कशे आमी वर्रात आमी पयशे दिले रे आमी पयशे दिले इतले लाख दिवन आमी लागले मरे लोकांची आमचे आमी वर्रात मनीस पूण भायलो लोक सांगिना तो दिता तुका घेता आनी कामाक लागता हांगासर. इतले एम्प्लॉयमेंट आसा हांगासर तांकां इतली कामां मेळ्ळ्या पूण लोकल्सांक खंयच बेनिफीट मेळना. आतां तेंच्यांनी स्टेटमेंट केला आसतलो पूण आनी हांव ताका आतां दाजी सालकाराक 2.5 वर्सान हांव ताका विचारूंक सोदतां तूं आनी हांव गेल्लो तेंच्यांनी प्रॉमीस केल्लेली आमकां जॉबां दिता कितलीं जॉबां दिले वास्कोन आजून तरी कांय ना. ते तुमचे कडेन डेटा आसपाना म्हाका दिसता दाजी बाबा कडेन आसतलो ताका काडून सांगपाक लाग कितली दिल्या ती. तुमी पर्सनल लेवलाचेर कितें केलें तुमी पळय पर्सनल लेवलाचेर हांव खुबशे खूब म्हणल्यार काल्लूस आसतना खंय तरी ते म्हाजें आयकताले हांव म्हणिना की आतां आयकना. हें कितें पयलीं काल्लूस आसतना आयकताले आतां आयकना कित्याक असो टर्न हय आयकताले म्हटल्यार कशें काल्लूस आसतना 1-2-3 जॉबां लायल्या आमी हांगासर ना म्हणिना हांव 2-3 लायल्या पूण कशें आसता झगडोन लायल्या. अरे एवरी टायम आमी झगडपाचें जॉबाक झगडपाचें. अरे तुमची म्हणटा डबल इंजीन ट्रिपल इंजिनूय आसा म्युन्सिपाल्टी तुमची MLA तुमी हांगासर वयर ट्रिपल तुमचें मरे इंजीन तरी सुद्दां जॉबां जायना आनी उलयतले आमी ताका सांगतले कसलें चलना रे आतां 10-12 वर्सां जालीं तेंच चलना आनी केन्ना लोक 12 वर्साचे दोन जाणटे जावपाक पावले 40 क्रॉस जाल्ले थोडे आतां आसा तांकां तरी करा. तुका विश्वास ना
हांव तुका आनी कितें सांग, म्हाका 100% विश्वास ना. तूं कोण PM हाड नाल्यार तूं रक्षा मंत्री हाड नाल्यार मिनिस्टर हाड, हे कोणाचें आयकपा ना. कोणाच्यार ते गब्बर जावन बसलेले आसा हांगासर. ते कोणाक पडलेलें ना तेंचें काय. पण भायर तूं म्हणटा जाल्यार भायर इतले CSR बीन करता मरे. आतां तूं वास्को एक स्कूल सुद्दां केला. CSR करता. CSR असो केल्यार करता, हय. CSR केल्यार लोकांची पोटां भरता. तूं बरें हें चकाचक केलें, हांगा चकाचक आजून कांय जावंकूय ना. चकाचक म्हणपाक पूण चकाचक केलें आनी पोटाक कांयच ना. कितें फायदो? अरे आसा मरे सोर्स आमकां नाका. आमकां खंयचेच डिपार्टमेंट, कदंबान ट्रान्सपोर्टान नाका आमकां जॉबां, आमकां टुरिजमान नाका, आमकां खंयच पुलिसान नाका. हांगा दिया मरे. अरे लोकांचे ट्रान्सपोर्ट कॉस्ट सेव जाता. हांगासर OTIT आहा, खुबश्यो स्किमी आसा, ते सगळे भायले घेवन वयतात मरे. आमी लोकल्स कितें करपाचें? आतां हांगासर पळय इतले घर, हांगा इतले त्रास जाता हे घरांक, तांकां एक भितर कामाक लाया मरे. पोस्ट क्रिएट करा, ट्रेनिंग दिया. ते काय ना. ते कांय ना. सो तूं जो काल तो CMDन स्टेटमेंट केल्लो आसा दॅट की आमी 80% ट्राय करता MSP. तें उलोवपाची आसतलें तें, पूण इन रियलिटी कांय ना. उलोवपाक खूब उलयता. हांवूय CMDक खूब रिक्वेस्ट केली. लोकल्स आसा, हांवेंय ताका पर्सनली सांगलेलें आसा, पूण कांय जायना. लोकल्सांक ते म्हाका दिसता खंय तरी हेंच करता, डायरेक्ट करता निग्लेक्ट. तूं तेंचे जे स्टेटमेंट आसा CMDचो मान्य करिना. कितें उलयलें म्हणून जाता? ताका डेटा दी सांग. CMDक डेटा दी सांग कितें लायला. तेणी म्हटलं 80+. हांव म्हणटा 10 सुद्दां % दिवंक ना तेंच्यांनी. पण हे जे फायट आसा कितले दीस करतले तुमी नंदबाब? कित्याक पळय आयज उलयतले, फाल्यां उलयतले. ही सुद्दां बस आसा म्हाका दिसता एम्प्लॉयीची. चडान चड भायले एम्प्लॉई आसतले. 100%. हांगा तुमी बसा. हे पळय हे कितले जाण, हितून कितले गोंयकार ते तुमी म्हाका सांगा. तोंडारूच पळयल्यार कळटा. तुमी सांगा कितले जाण आसतले ते. अरे 100% मरे. हांव सांगता हे सगळे भायले मरे. तूं 100% पळयल्यारूच कळटा मरे भायले म्हणून. प्रूफ करूंक शकता ऑन द कॅमेरा. आपय मरे तूं तांकां विचार. तुम किधर काय विचार तांकां कितें तें. प्रूफ करूंक अरे शकता. 100% रे. हांव सांगता तूं आपय आनी विचार न्हू तांकां. तूं विचार न्हू तांकां. ओके. तांकां बरें दिसपा ना, बट आय कॅन सी ते हांगाचे न्हू. ते भायर खंय तरी भाड्याक रावता, बिराडाक रावता आसतले. बट हो जो फायट आसा नंदाबाब, तूं 12 वर्सां जालीं तूं पळयता. आनी कितले वर्सां हय आनी कितले वर्सां करतलो फायट? हांव लोकांक खातीर झगडत रावतलो. हांव तांकां ओगी रावना केन्नाच. कितें जालें जाल्यार हांव लोकां वांगडा आसता. कित्याक सांग, ते लोकांक हेल्प केन्नाच करिना. CSR तेणी हांगासर ड्रेनेज केल्या, पूण ते म्हाका उपकार करूं ना तेंच्यांनी. आतां पळय म्हाका दिसता 3 वर्सां पयलीं हांगा एक डेंगू जावन भुरगो मेलो. ते हेकाच लागून मेलोलो आसा, आमच्या वाड्या वयलो. तेंच्यांनी मागीर तेंच्यांनी खंय तरी हें केलां, हांगासर हें करून थेयलां. कांयच करिना. आतां हांगासर थंयसर चौक आसलेलो, तेंच्यांनी फूल हें बंद केल्लेलें. हांवें लेटरां WRD केली, CMाक केली, सगळ्यांक करून डेप्युटी कलेक्टराक. अरे आमी बेकार आसा. तुमी मिस्टेक करता आनी आमकां क्लियर कर म्हणटा. आमी बेकार आसा करपाक? तुमी जेन्ना प्री मन्सून जाता ते तुमी क्लियर करून दिवपाक जाय. आतां तेंच्या घरान उदीक गेलें. आतां ती वणत पडटली मरे. 3 वर्सां आतां 4 वर्सां कंटिन्यूस उदीक वयता. फुगोवन पडटलें. कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल? तुमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? तांकां भायले काय पडलेले तांकां पडलेलें ना. तांकां कांयच पडलेलें ना. सगळे स्कॅम चललेले आहा भितर. कांयच ना. सगळें पळय होच वयता. हो दिसता तुका पळय, होच भायलो. अरे 100% भायलो. 100%. हे सगळे कोण वयता पळय 100% भायलेले आहा. आनी आमचे कोण भायर जर बूक घेवन रावलो जाल्यार तुका 100% भायले. 100% लोक भायले. ते म्हणटा पळय CMD म्हणटा 80%, आमदार म्हणटा 50%. आमी ट्राय करतले. तेंच्यांनी म्हणूंक ना कितें घेता. आतां घेता कशी कालोजा वांगडा 10 वर्सां जालीं. आतां हेज्या वांगडा 2.5 वर्सां जालीं. आजून कोण कांय ना. व्हडलो झिरो. आनी म्हाका दिसना हेजे फुडें जायत कशें. तांकां सारकी बडी मारून कामां करपाक जाय. आनी हे बडी मारिना कित्याक? हांकां CSR खूब पयशे जाय, हांकां आनी ट्रक दिवपाक जाय. हे मागता. हांव म्हणटा तुमी कित्याक मागता? तुमी झगडून जॉबाक घेया मरे तेंचे कडेन. CSR आनी दुसरें आसा. गोवा गव्हर्मेंट सारको भिकेक पडला ना, पयशे ना. ते करा मरे. हांगा जॉबां एम्प्लॉयमेंट करा. CSR हितून प्रॉब्लेम म्हाका दिसना. CSR करपाकूच जाय तांकां. हांव म्हणना तूं घे, बरी गजाल. स्कूल केलें, बरी गजाल. भुरग्यांक नेसेसिटी आसलेली केलें. पूण हांव म्हणटा प्रायोरिटी जॉब.
आतां फक्त तुमी जेन्ना तुमी ऑन कॅमेरा येता तेन्नाच सांगता, फंक्शन आसा तेन्नाच सांगता जॉबा दितलें हें दितलें ट्राय करतले, वयतकूच काबार, फंक्शन सोंपलें काबार, फायल क्लोज भितर, परत नेक्स्ट फंक्शन येयलें परत ऑन कॅमेरा आमी ट्राय करतले. कितलेंदां ट्राय करतले रे? आतां कितलीं वर्सां जालीं ट्रायच करता. तूं जे भाशेन बेजार आहा म्हाका बेजार ना, हांव लोकांक खातीर जेन्ना लोक भुरगे म्हाका बेकार दिसता पळय तेन्ना म्हाजें रगत चाळावता. नवीन बाय, आमकां येदी व्हडलें आसून आमी पॉलिटिशियन 14,000 कोटीचे ऑर्डर आहा तेंचे कडेन सद्या. ते कितें आतां उलोवन फायदो ना, कांयच जावचें ना. सगळें तेका विचार, तो खंयचो काय विचार, मुद्दम तो खंयचो काय विचार. तूच विचार. हांव विचारिना, तूं विचार. आप कहाँ से है भाई? हांव लोकल. हाँ होय मरे. चड भायले न्हू लोक भितर. होय, मॅक्झिमम भायले. हां, चडशे भायले. UP बिहार हांगा कोण थंय लालू. हां, तो तेजे चलता दिसता हांगा, आमचे हेंचे चलना. ना, नितीश योगी. सो ऑन द कॅमेरा प्रूफ सुद्धा करून दिले. तो बाबडो लकीली गोंयचो ठरलो, पूण तेणीच सांगलें, तेंचे एम्प्लॉईन सांगलें कितें सगळे भायले. हांव म्हणटा 90% भायले. नाच गोंयांतले नाचचेच ना तुमी. सो हे क्लेम बीन बेश्टे दाखोवपाचे, हे फक्त हातीचे दात खावपा. अरे येदो व्हडलो आमचो रक्षा मंत्री जावन गेलो मनोहर भाई, तेजे कडेन कांय जावंक ना हांगासर करपाक, कांयच जायना. श्रीपाद भाऊ कोणाचे आयकना, ते आयकना. ते कशें ते हांवें आयकलां की ते लोक सेटींग करता, थर्ड पर्सन म्हाका लोक फोन करून सांगता की अशें अशें जाता म्हणून, पयशे घेतल्यार तेजें काम. म्हटल्यार कशें दिल्यार ते सिलेक्ट करता, ते कितें तरी आयज खंय हें येयलां इंटरव्यू, हें येयलां म्हटल्यार हेजेर जॉब्स काडल्या, कोण तरी म्हाका सांगतालो, पूण खंय तेजे टर्म्स कंडिशन कितें तो म्हणटा हें कित्याक एप्लाय करपाचें तेंच कळना. इतलें कन्फ्युजन करून ते एड घालता लोकांक कन्फ्यूज करपाक. लोकल्स हितून फीट बसपाक ना तशें ते करून घालता. कोण तरी सांगतले की भायल्या स्टेटीन वचून ते थंय रिक्रुटमेंट ड्रायव्ह करता. आनी कितें. सो जे क्लेम आसा ते मान्य ना. हेंच्यांनी कितें केलां पळय, आनी हांव तुमच्या थ्रू तांकां सांगूंक सोदता की तुमी ट्राय करा आनी म्हाका दाखोवन दिया की एका वर्सान नंदा तूं रॉंग उलयतालो म्हणून. हांव सल्यूट करता तुमकां. तूं तुजें स्टेटमेंट परत घे. अरे हांव परत घेता, सल्यूट करता. सॉरी म्हणटलो. सॉरी म्हणटा तांकां, चल हांव चुकलो म्हणटलो. पयले कोण आसले ते रॉंग आसले, तुमी रायट म्हणटा. तुमी लोकांक पण दाखया. पूण करून आमच्या वास्कोकारांक तुमी कामाक लावन दाखया शिपयार्डान. एक आतां तुवें जेन्ना इतले सगळे उलयले, म्हाका एक मनान एक प्रश्न आसा विचारपाक तुका दिसता. हालीं लोकसभा इलेक्शन निवडूंक जाले, यू नो, रिजल्ट येयलो. मागीर सप्तकाचे हांगा जेन्ना प्रोग्राम चालू आसलेले तेन्ना कॅप्टन विरयाटो काँग्रेसीचे देवळान आयल्ले, आनी ह्यांनी फोटो पळयल्ले तेन्ना तूं एक सायडीन उबो आहा. म्हाका जे इन्फॉर्मेशन आसा म्हाजे कडेन, तूं BJPचो मेंबर. पळय, दाल में कुछ काला है क्या? कालाई है. कालाई? कालाई है, कालाई. दाली काली है. दाल ही काली है, दाल में नहीं, पूरी दाल ही काली है. पळय. रे दाल हांव पळय, हांव कोणाक हांव स्ट्रेट मनीस. कळ्ळें तुका. हांव स्ट्रेट मनीस. हांवें कोणा कडेन चिटींग करिना. हांव स्ट्रेट, हांव कितें मनान धरिना, हांव डायरेक्ट उलयतां. कळ्ळें न्हू. जेन्ना आमदाराक हांवें जिकयलो, हांव म्हणटा हांवें जिकयलो. कळ्ळें न्हू. तो म्हणटा हांवें जिकोंक ना. तेणी सर्टन प्रॉमिसीस केल्ल्यो. आयज 2.5 वर्सां कंप्लीट जाल्यां दिसता म्हाका. जॉबां दिता, कोणाक आनी कितें करता भुरग्यांक खातीर. ते एकूय प्रॉमीस फुलफील करूंक ना तेणें. तूं म्हणटा MP इलेक्शनाक, तूं म्हणटा हांव BJPन आसलो. हांव समज BJPन आसा न्हू, एक तरी BJPचो कोणाक येवपाक जाय आसलो म्हाजे कडेन न्हू, पल्लवी धेंपोक सपोर्ट कर म्हणून. एकटो कोण तरी येवपाक जाय आसलेलो न्हू. कळ्ळें तुका न्हू. एकटो कोण तरी येवपाक जाय आसलेलो न्हू. पूण हांव तांकां येयल्यार सुद्दां ते जाणा म्हाजी स्टायल कितें तें, म्हणून ते म्हाजे कडेन म्हाज्या दारान येवंक ना. पण तूं नंदाबाब, तूं केन्ना BJP केन्ना काँग्रेस कांयच कळना न्ही. ना कळना म्हटल्यार कशें आसा जाणा तूं. तुका आतां सांगतलो म्हटल्यार तुवें म्हाका पळयलां BJPच्या फंक्शनाक केन्ना पळयला लास्ट तुकडाच ना, पण केन्ना तरी रोडाचे केन्ना कदंबाचे कितें तरी
इन्स्पेक्शन असताना एक वर्स म्हणजे. 1.5 वर्स पयलीं पळयला आसतलो हम्म. कळ्ळें न्हू. तेच्या मागीर ना म्हटल्यार हांव खंय आसा कसो दिसता तुका. तूच सांगले बरें न्ही. हय, ते टायम येतकूच तुका हांव सारकें सांगता सिस्टमॅटीक सद्या खंय आसा पळय. कॅप्टनाक हांवें सपोर्ट केला म्हटल्यार हांव कॅप्टना वांगडा आसा न्हू. म्हणल्यार काँग्रेसी जाला. हय, काँग्रेस हांव आजून इंडक जावंक ना, पूण हांवें सपोर्ट बरो मनीस. आनी पळय तुमी पळयलां कॅप्टन हो सगळ्या सावथान न्हू नॉर्थानूय आवाज करता आनी खंय तरी लोकांचे बारीक बारीक इश्यूज हाडटा. आमकां मनीस असलो जाय जो इश्यू हाडटा. आतां पळय एक गव्हर्मेंट डबल इंजीन म्हणटात तेजे एक वेळ आवाज ते पावचो ना, पूण इश्यू हाडटा ते व्हेरी इम्पॉर्टंट. तुमी खुबशे इश्यू पळयल्ले आसा. हिल कटींग कसले कितें गोंयांत कितें चल्लां तें तुमकां लोकांक सांगपाची गरज ना. ऑन कॅमेरा सांगपाची गरज ना. तुमकां एसेंब्ली पळयल्यार सारकें कळटा 1 करोडाचो एक कॅमेरा खंय. कसले इश्यूज येयल्या तेजेर हांव सो ऑफिशियली म्हणूंक शकता की आमचो नंददीप बाब काँग्रेसीचो मेंबर सद्या जावं ना, पण काँग्रेसीचो हार्ट जाल्लो आसा आनी ही वील बी कंटिन्युईंग हीज वर्क इन दॅट मॅनर. पण हो फायट उरतलो. अरे 100% उरतली एज अ ऑपोजिशन नाव. एज अ ऑपोजिशन. आनी म्हाका देवान बरें पोजिशन दिल्यार तांकां हांव कितें तें दाखयतलो. तेन्नाच जाग्यार बसतलें कशें दिसता तें. पोजिशन म्हणल्यार तें देवाचेर आहा न्हू कशें कितें करपाचें तें. हय, आं? तें देवाचेर आहा. बाकीचे हे फायर स्टेशन आणि बाकीचे प्रोजेक्ट जे तुमचे एरियान पळय आतां वास्कोन खंयचो प्रोजेक्ट जाला तूं म्हाका सांग. आतां तुवें इचारलां म्हणून सांगता. फायर स्टेशन जेन्ना काल्लूज आल्मेदा आहलो पळय तानावडे येवन फावंडेशन स्टोन घातलेलो तेन्ना तेणी सांगलेलें 18 म्हयन्यान कंप्लीट जाता म्हणून. आतां कितलीं वर्सां जालीं. फीश मार्केट हांव चॅरपर्सन आसतना हांवें अप्रूव करून हाडलेलो आनी तेणी बेश्टी सेटलमेंट करून आतां स्टार्ट केला. तोय कंप्लीट जायना. पण तो सेटलमेंट इजी नासलेलो. इजी नासलेलो पूण केलो. ताका हांव थँक्यू म्हणटा की तेणी सेटलमेंट केलो. आमचो म्युन्सिपाल्टीचो प्रोजेक्ट तेणी केलो. वास्कोन कर मरे. टुरिजम हाड. टुरिस्ट येवपाक तूं जाय. सपोर्ट करतलो. अरे 100% करता. 100% करता. तूं बरें कर हांव आसा करता. टुरिजम हाड. कलंगूट पळय मरे भुरगे बेकार ना. बारीक गजालींक भुरग्यां कडेन ऑपॉर्च्युनिटी आसता. हांगा कितें रे हांगा कांय ना भुरग्यां कडेन. कितें करतले. जॉबा ना धंदो ना. कशें सर्वायव कशें जातलें. सो यू वील सपोर्ट देम. फुडें तेंच्यांनी हे जे डेव्हलपमेंट करपाक जाय न्हू. अरे लोक आसपाक जाय. लोकूच येवन पळय दिसाक म्हाका समज एक 50 लोक म्हाज्या अगेन्स्ट सांगता पळय हांगा पळय कितले भायले ते दिसता ते पळय तूं पळय स्टायलूच कळटा पळय. लालूची स्टायल. रजनीकांत लालू सगळे वयता. बस स्टँड तरी जातलो बेगीन आता. पळय आतां तोच झगडटालो आमदार कालुजा कडेन झगडटालो कितें बस स्टँड जावंक ना. आतां तेणी 2.5 वर्सां जालीं आजून 2.5 वर्सां आहा तेजे कडेन. आतां हांव तुका सांगता हे इंटरव्यूर हांव 3-4 म्हयने 5-6 म्हयन्यान हांव ते उलोवंक एक बायट दिलो हांवें. तो म्हणपाक लागलो अरे आमकां बसपाक तरी दिया खुर्चेर. आमकां 1-2 वर्सां दिया आपूण तुका रिजल्ट दाखयता. खंय रिजल्ट आहा. आनी 2.5 दिता मागीर उलयता. आतां उलयना. कर डेव्हलपमेंट कर. तूं डेव्हलपमेंट कर. हांव येता नाल्ल फोडपाक तुज्या वांगडा. आसतलो मरे. अरे नाल्ल फोडटा येता मरे. डेव्हलपमेंट कर न्हू. तसो आसपाक जाय मोरल म्हटल्यार हाड टुरिजम यो कितें करा. आयडिया तुमकां बसयल्ले आहा. तुमचें ट्रिपल इंजीन आहा सरकार. करा तुमकां दिल्या 2.5 वर्सां करा कंप्लीट. दाखया लोकांक परफॉर्मन्स दाखया आनी वोट घेया. लोकांक परफॉर्मन्स दाखोवया आनी हो इशू बेगीनचे बेगीन सुटावो जावपाक जाय. हो जाल्यार हांव येवन तांकां सल्यूट मारता मरे. मागीर तांकां सपोर्ट करतलो. सपोर्टाचें बरें आहा पूण सल्यूट करता तांकां. कित्याक सांग तांकां सांग 10 जाणांक कामाक लाय सांग. 2.5 वर्सां उरल्या 10 जाणांक कामाक लाय. हांव सल्यूट करता तांकां. बरो चॅलेंज आसा. म्हाका दिसता इजी चॅलेंज दाजी बाब शुअर शॉट करतलो. करून हांव मागता केल्यार आमकांच बरें. 10 जाण म्हणल्यार तुजे वाड्याचे. म्हाज्या वाड्याचे न्हू. म्हाज्या वाड्याचे 1-2-3 घातल्या पुरो. तुजे 7 कर. 70-30 करया. म्हाजे म्हणल्यार हय म्हाका म्हाजे 3 तेजे 7 जावं न्ही असो जावं न्ही. हय आनी तुमचे ते 4 कितें 4 पिलर बीन खंय आसा. मेळटा तुमी. 4 पिलर आनी स्ट्रॉंग जाल्लेले आसा. 100% तूं मुद्दम इंटरव्यू कर. 4 पिलर आनी स्ट्रॉंग जाल्लेले आसा. तुजे वाटेन की सगळे आमी एकूच 4 पिलर्स ते 4 पिलर्स टुगेदर बेश्टे हिंट मारता. ना आसा वांगडा भितरल्यान भितरल्यान न्हू भायल्यानूय आहा. कितें आसा 27चो प्लॅन 4 पिलराचो. 4 पिलर करून दाखयतले. तेच 4 पिलरूच करतले कितें आसल्यार. वेल खुबशे सरप्रायझीस आसा
आणि ॲज यू नो नंदाबाब इज व्हेरी वोकल, डायरेक्टली तोंडार उलोवपी, कांय भिनासतना उलोवपी. हो जो इंटरव्यू फ्रेंड्स आमी मुद्दम घेतलेलो हेजे खातीर, कित्याक ही वॉज द वन हू स्टार्टेड द फायट हेर आमचेच फुड्यान अगेन्स्ट द गोवा शिपयार्ड, बिकॉज जे एम्प्लॉयमेंटाचो जो रेशो आसा खूब कमी आसा. कालचो जो स्टेटमेंट जो दिल्ले की आमी चडान चड GSLान म्हणलें की चडान चड लोकांक एम्प्लॉयमेंट दिता, दॅट इज ऑपोजीट. ऑन द कॅमेरा ऑल्सो दोनदा प्रूव्ह करून दाखयलेलें आसा. सो दीस वॉज एन अपडेट. आमकांय दिसलें की अशें लोकल्स वॉयस, यू नो, दोज पीपल हू आर रियली इम्पॉर्टंट फॉर सच बॅटल अगेन्स्ट, नो आय एम नॉट सेईंग अगेन्स्ट गोवा शिपयार्ड, बट अगेन्स्ट द पॉलिसी इन वीच देर लोकल्स आर केप्ट आउट. ते पॉलिसी खातीर जे झगडटा तेंकांय एक स्टेज मेळचो. आमचो स्टेज आसा, आमी तुमचे फुड्यान हो इंटरव्यू मुद्दम घेवन आयलेलो आसा ऑफ नंददीप रावत बाब, जेंच्यांनी सांगलेलें आसा दॅट 4 पिलर व्हेरी युनायटेड आसा. खुबशे सरप्रायझीस इन फ्युचर अशेच इंटरव्यू घेत राव. वी विल सगळ्यांक आपय तिगांक आपोवपाक ट्राय करता. ऑन द कॅमेरा वी विल एक्सेप्ट, वी विल गिव दॅम इन्विटेशन, लेट देम सी इफ दे कम. सो थँक्यू व्हेरी मच नंददीप बाब. तुजे अशेंच फायट कंटिन्यू आसूनी. लोकल्साक जितलं प्रोत्साहन मेळटा, लोकल्स जितले हांगा लागतले, वास्कोची इकॉनॉमी ऑलरेडी काबार आसा, सो तांकां फायदो जातलो. खुबशे लोकल्स रावलेले आसा बरे जॉबा खातीर, आनी हे जेन्ना पब्लीक सेक्टर अंडरटेकींग आसा आमचे कडेन, सो हेजो फायदो जावपाक जाय, हे सगळेचें मत आसा. थँक्यू व्हेरी मच विवर्स, थँक्यू व्हेरी मच नंददीप बाब. Thank you very much viewers for watching the video till now. Keep watching Goa News.